बाबार धुर्तीत आनी पवीत स्नान घेतीत तीं सोडवण जोडटोलीं, पूण बाबार दोरी ना जायतीत तीं कास्तीचें फोर्मण घेतोलीं। नियालाक आदार बाबार्थ बोरमासो आनी मोग हातून देवाचें आसणें जोडकोता। कालीज आनी दोळे मनशाचो बाबार्थ वाडूंक आदार करता। बोरमासो मनशाक बाबार्थाचे रस्त्यार चलयता आनी बापान खुर्सार वंपलोले मोगान देवाच्या बोरवाशान मनीस जियेता। मोगाक धर्म ना, पूण मोग सगळ्या धर्मांनी जियेता। बाबार्थ सोडवणेचे हातियार आनी कास्तीचें फोर्मणूय जाता। जेजूच्या शिसांनी वरगोटलोलो बाबार्थ आयज पोरयान जिवो आसा आनी ह्या बाबार्थाचो बुन्याद ओकोण जायत आसा। संवसाराचे रचनेक बाबार्थ एक काळजा मनाची देवाचें देणें। जेजूच्या तेंपार चोरांक सोडटाले आनी बोऱ्यांचो जीव घेताले, हें आयज पोरयान अशेंच चलत आयलां। लोक आपल्या मोता उद्देशीन नांव पदवी वो दुडू आसा तांकांच निवडून हाडटा। पयल्या वाचपान सावलूची पिडापीड जेजूच्या बाबार्थ्यान। जेन्ना सावलू बाबार्थ दोरी नासतना बाबार्थ्यान दुमाळो दिता तेन्ना तोवूय कास्तीचें फोर्मण अणभवता आनी उपरांत जेजूची वाट नीट करूंक वावुरता। सावलू आपूण दोरनेर पडटोच जेजूच्या आवाजान दामास्कासान वेता आनी अनन्यास ताचें मागणें करूंक सावलू पवीत स्नान घेता। बाबार्थ सावलूचें मन बदलप करता। सावलूचें जिवीत सगल्यांक परतेंच जाता। तो मोडूंक सोडटालो तें तो घडूंक लागता। आतांची परिस्थिती समयार आमी आमचो बाबार्थ देवाचेर गोट करूंक फावो। म्हजो थाराव दिसून आसलेल्या जिब्या देवाच्या बाबार्थान हांव सोडवण जोडूंक वावुरतलों।